जुवारीनगर कुठ्ठाळे वाठारांतल्या रस्त्याची चाळण जाल्ली आसा. थळाव्यांनी रस्तो दुरुस्त करपाची मागणी करून लेगीत रस्तो दुरुस्त जावंक नाशिल्ल्यान काँग्रेसीच्या महेश नादारान फुडाकार घेतलो आनी फोंडकुलां पुरोवपाक सुरवात केली. आरएमसी मिक्सराच्या आदारान फोंडकुलां भरपाक सुरू आसा. आमदार, झेडपी वांगडी आनी पंचायत प्रतिनिधींनी ह्या प्रकाराचेर पुराय दुर्लक्ष केलां, असो आरोप महेश नादारान केला. फाटल्या दिसांनी, लास्ट मंथ आमी ह्याच रस्त्याचेर एक मिडिया फायट दिल्ले. आमी सांगलेले की right from Upasnagar to MES ह्या स्ट्रेचाचेर रोडाची परिस्थिती सामकी वायट आशिल्ली. आमी बायट दितगीर, आमी तो इशू घेतगीर, म्हाका दिसता बीजेपीक मातसो धक्को लागलो. तेंच्यांनी 2 दिसां मागीर एक प्रोटेस्ट काडलो ते की तांकां बरो रस्तो जाय, तांकां बरो गटर जाय आनी कितें जाय खंय तांकां बरो. आनी त्या प्रोटेस्टान तांच्यांनी लोकल आमदार, आमदाराचे ताणें तांच्यांनी नेगेटीव कमेंट्स केले आनी म्हणपाक लागले की लोकल आमदार काम करना. आतां जोक कसो आहा, लोकल आमदार जो आहा तेंचोच आहा, बीजेपीचो आहा. लोकल आमदारान तांकां सपोर्ट केल्लो. हे सगळें जातगीर तेंच्यांनी एक स्टंट केलो. त्या स्टंटान तांच्यांनी, म्हाका दिसता, सीएम प्रमोद सावंताक आपयलो तो एमईएसान दाखोवपाक की तेंचे रस्ते कितले वायट आहा आनी ताका कशे बरे रस्ते जाय. आनी तेन्ना तेंचो प्रभारी, तेंचो बीजेपीचो प्रेसिडेंट, आमदार, झेडपी सगळे आशिल्ले. पूण हांव विचारपाक सोदता तांकां, तुमी जेन्ना सीएमाक हाडलो, तुमी सांगता तुमकां बरो रस्तो जाय, तुमी तांकां हायवेच्यान कित्याक व्हेलो? हो रस्तो ना व्हरपाक? हो रस्तो बरो आहा. झेडपी हांगाच रावता मरे आनी झेडपी हांगा रावता आनी तांकां खबर ना की हो रस्तो कसो आहा तो. तरी पूण तेंच्यांनी ह्या रस्त्याक इग्नोर केलो आनी फक्त डिरेक्टली एमईएस व्हेलो ताका. म्हाका दिसता बीजेपी खंय ना खंय तेंचे जे फेलियर जे आसा तेजे तांकां भंय आसा. ते somehow ashamed about the failure in administration, failure in law and order, and failure to also provide basic infrastructure for the people of Cortalim, Zuarinagar, Sancoale. सो आमी पळयलें की कशें तांच्यांनी इग्नोर केलो. ते जातगीर डीमार्ट थंय तांच्यांनी काम सुरू केलें. आमकांय मातशें बरें दिसलें की बाबा, बीजेपी आतां काम करतले. पूण मागीर म्हाका अशें दिसलें आनी लोकांक दिसलें की ते आमचो इलेक्टेड झेडपी रावता आनी त्याने फक्त आपलो स्टेजाक कितें रब्बल बी घालून ताणें कितें तरी केलो थंय. बाकीचे रस्ते जे आसा तशेच आसा. बेसीक रोड, बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जर हे मेळना जाल्यार म्हाका दिसता झेडपी जावं, पंच जावं, सगळ्यांनी रिजायन दिवन घरान बसपाचें.